बेंगलोरच्या आमगेल्या अनंतनगर हांगा श्री वेंकटरमण देवस्थानाचे परिसर एक व्हड संभ्रमाक तयार जाला आनी थोडे वेळ आयतार सकाळी 6 घंटे जावच्याक आमी पुरो राखतासाची सकाळी 6 घंटे लागून हांगा आमचे गेल खाण जेवण वय तुमकां पुरो गोत आभरण टायमलेस ज्युवेलरी आमचे गेल खाण जेवण पवर्ड बाय सेंच्युरी आनी हो रितीन आमकां शक्ती दिला DBS त्या पुरा तुमकां दाखोवचे फुडें आमी आयचे तयारी कशी आसा आनी आयतार सकाळी 6 घंटे लागून आमगेल्या ह्या वासरी सिद्धते कसं जाता आसा म्हूण तुमकां आमी एक दाखोवचे एक सान प्रयत्न करतासाची पुरा नमुन्याची सकाळी 6 घंट्याक पेज्जे जेवणा लागून सूर जाला तसले एक गम्मत हांगा सांजवाळ 6 घंटे ताई तुमकां निरंतर जावन पळयाचे हांव दाखयताच तुमकां हें कसलें म्हूण हांव आमचे गेल्यांक सांगता म्हूण ना तुमकां गोत आसा इतले खंयचे रितीन एक कोट्ट्याचे एक विंडो न्हू पुरा तयार जाल्लो आसा गोणी हांगा फुल्ल तयार जाल्लो आसा पळयाची कोट्ट पुरा विंडो ताका पांय सकाळी कसले पांय सगळे दिवस खंयचे आसा म्हूण तुमकां एक दाखोवचे आमी मस्त रिल्स व्हिडिओ केल्लो आसा तशीच हांगाची एक तयारी तुमी पळोवका तशी आमी आतां भायर वचा भायर आमगेले स्टेज कशें आसा म्हूण पळोवया तुमकां आमी वासर दाखयलो आसा वासरेंत खंयचे रितीचे खाण जेवण त्या सकाळ 6 घंटे लागून कसं तयार जाता आसा म्हणून आत्तां तुमकां आमी आयलीचे घेवन हें एक स्टॉल म्हळ्यार तुमकां खाण जेवण हांगा हांगा लागून दिवत आसले एक क्रम पुरा तयार जाल्लो आसा हांगा विंगड रितीचे एक गल्लाल आसा वेवस्था केल्लो आसा हांगा दवरून खाण जेवण दवरून दिवत आसले मागीर कोणाक प्रायज जाला म्हळ्यार थोडेची तांकां बैसून सकल खावचें जायना राबून मस्त वेळ खावचें जायना तांकां प्रायज जाला तांकां थोडे खुर्ची ताका घाल्लेलो आसा तेंय तांणी बैसून खावेत तशीच तुमकां एक स्टेज दिसता त्या स्टेजार सकाळी एक 8 घंटे लागूनची कल्चरल प्रोग्राम त्या सकाळीची वाजप लागून दवरून मागीर भजन लागून दवरून विंगड रितीचे पद्याचे विंगड गेम्स आसा खेळू त्या पुरा तुमकां दाखोवत आसल्या खेळत आसल्या ಒಟ್ಟು मेळून गम्मत करता आसल्या एक हांगा विशेष जावन अशें आमचे गेल खाण जेवण यूथ ऑफ GSP सीझन 2 आनी थोडेची वेळू थोडेची घंटो थोडेची निमिष मात्र जात आसा तदनंतर ಒಟ್ಟು मेळया ह्या बेंगलोराच्या अनंतनगरांत अशा श्री वेंकटरमण देवस्थानाच्या परिसरांत नमस्कार